नाताळाचे खाशेलपण म्हळ्यार नखेत्रां आनी गोठो. नाताळाचो सण लागीं पाविल्ल्यान आक्षे वाठारांतलो नखेत्रां तयार करपी एंटोनी रॉड्रिग्स हाची याद जाता. एंटोनीक स्टारमॅन म्हूण वळखतात. 16 वर्सां पुराय जालीं ते नाताळा खातीर वेगवेगळ्या रंगाचीं नखेत्रां तयार करतात. दर वर्सा नखेत्रां तयार करपाचो मोग बदलत आसता. अंदू वट्ट 800 नखेत्रां तयार करपाचो मोग एंटोनीन दवरला. आख्या ओल्ड हांव पमदां एटलिस्ट म्हाका 16 वर्सां जालीं करूंक लागल्या. पूण म्हाजें दुसरें करीत आसता. हांव म्हाका जायते अप्रिशिएट करता. एकलो मनीस इतली स्टारां करता म्हूण जायत जाण म्हाजे फुडें येवन म्हाजे इंटरव्यू घेवन जायत पळयताय. म्हाका सांगपाचें म्हणल्यार हांव तुमकां सारकें दाखयतां. जायतो लोक म्हाका प्रूव करता खरेंच एकलो करता काय म्हूण. सकाळच्या 3:30 उठ्ठा हांव आनी 9 वरांचेर बसलेलो उठ्ठा करता. मागीर हांव ब्रेकफास्ट आनी मागीर म्हाजें कितें मार्केटींग करून मागीर हांव पत्तो एक वरभर बसतां. मागीर हांव पत्तो सांजचो बसतां. म्हाका फोटो मारपाची गरज ना. कोण म्हाका हॅल्प करना. म्हाजी मिसीस सोबत म्हाका हॅल्प करता. तें वयता जाल्यार हांव झगडटा. म्हाका एकल्याक सोडलो काय म्हणून मागीर तें येता करपाक. आतां हांव तुमकां सारकें इंट्रोडक्शन दितां. पयल्याच इंस्टॉल जाता तेन्ना म्हाजे दोन हे कोंडे हे हांव फोडटा. हे फोडून जाले म्हणटा ते कितल्यो मोठ्यो बोडयो जातात. मागीर त्यो बोडयो हांव तासून इतली बारीक करतां. ही बोडी बारीक जाली म्हणटा तेजी कितरी फ्रेम करता. तेजी पळय फ्रेम जाली ही 20 कोडे बांदूंक पडटा. आतां ही फ्रेम रेडी जाली म्हणटच मागीर हांव तेचो इश्टार करता. आतां एका बोडयो लावन तें इश्टार जालें. आतां इश्टार जालें म्हणटच तेका मागीर तेचो ह्यो फोल्यो लायता. ह्यो फोल्यो लावन तेका हें सगळें डेकोरेशन जाता आनी मागीर इश्टार हें रेडी जाता.